मायेमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. बंद पडला म्हापसा मार्केटांतलो तिसरो दोळो. 5 वर्सां आदीं लायिल्ले सीसीटीव्ही कॅमेरे उपरांत चलतात काय कळमेल्यात कोणेच तपासून पळयले ना. बसयात अत्याधुनीक कॅमेरे आसात तेवूय करात रिपेर, मागला थळाव्या पसरकारांनी. आयज सकाळीं लागलो बेपत्ता नेपाळी चलयेचो पत्तो. गायब जाल्ल्याची मांद्रे पुलिशेंत केल्ली कागाळ. पुलिसांनी सुत्रां आनी सीसीटीव्ही कॅमेऱ्याच्या आदारान घेतलो सोद. मडगांवच्या अबकारी खात्याची स्टेशन रोड मडगांवांतल्या उक्त्या गुदावार धाड. मंगळारा रातीकडेन घाल्ल्या धाडीत 75,000च्यो बेकायदेशीर सोऱ्याच्यो बाटल्यो जप्त. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. नेपाळचे 36 वर्सां पिरायेचे चली गायब जाला अशी कागाळ मांद्रे पोलीस स्टेशनार 26 तारखेक केल्ली. पोलिसांनी तपास सुरू केल्या उपरांत आयज सकाळीं चली सांपडलें. आरती हमाल नांवाचे हे ट्युरिस्ट चली आश्वे मांद्रेच्या बागवाड्यार रावताले. एसपी अक्षत कौशलान मिडियाक ते विशीं माहिती दिली. 36-year-old girl Aarti, she was reported as missing. So a complaint was received yesterday at Mandre police station, and as soon as the complaint was received, we had lodged a missing report in Mandre police station, and special teams were formed to trace the missing girl. The information at that stage was that the girl is a resident of Nepal, and she was visiting Goa as a tourist, and the information said that she was last seen at a wellness resort in Mandre. So during the course of the inquiry, several CCTV cameras were looked into. Search parties were formed specially to visit all major hospitals of Goa. All through the night, these search parties were visiting beaches and shacks just to trace the missing person. And fortunately, because of the continuous efforts by the team of Mandre police station, the missing girl was traced this morning, and we are happy to report that she is fine, and necessary NGO support has been provided to her. First aid has also been given, and if there is any need, then as the need will arise, we will also take necessary legal action if required. All through the search operation, the family members of the missing person were in touch with Goa police, and they were being updated, and updates were also being taken from them, so that there is no communication gap of any sort. And because of all these efforts, we were able to successfully conclude this operation. And I would specially mention the good work which has been done by SDPO Perne, Mr. Juba Dalvi, and by PI Mandre and his entire team. CCTV के माध्यम से we were able to create a path of probable areas कि कहाँ पे वो जा सकती हैं, और फिर उसको जब हमने narrow down किया, तो उस narrow down के अंदर we were able to track down, and then through local intelligence we got an information that a person of similar identity, क्योंकि we had circulated this photographs all through our information channels, और वहाँ से एक पॉजिटिव हमारे पास न्यूज आई, और दैट वी एक्टेड अपॉन इट एंड वी वर एबल टू सेफली रिकवर. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, जवार बर्वे आणि सानिका नागवेकर. मडगांवाच्या अबकारी खात्यान स्टेशन रोड मडगांवांतल्या उक्त्या गुदावार मंगळारा रातीकडेन धाड घाली. सुमार 70 ते 75,000च्यो बेकायदेशीर सोऱ्याच्यो बाटल्यो तांणी जप्त केल्यो. धाड प्रक्रियेची पुराय माहिती अबकारी निरीक्षकान दिली. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. राती एक्सायज डिपार्टमेंटान एक कडेन रेड मारली स्टेशन रोड हांगा, आनीक थंय जो 70 ते 75,000 इलिगल सोरो जो आसा
वो स्टोर करून दवरलो तो तेणी अटॅच केले कडेन आसा आनीक पंचनामोय केले कडेन आसा. हे जे घडणूक जी आसा ही राती घडली आनीक आतां तुमी जाणा आसतले की ह्या दिसांनी सोऱ्याची बिझनेस हे वाडपा लागले कडेन आसा आनीक हे वाडपा लागपाचें कारण म्हळ्यार आतां इलेक्शन आसा, MP इलेक्शन, आनी ह्या इलेक्शना खातीर सगळी जो सोरो आसा वो कर्नाटक, महाराष्ट्र ह्या जाग्याचेर वचपा लागले कडेन आसा. आनी हेजेच हे म्हणून आज ह्या कारवायेक तेणी हो माल धरले कडेन आसा. त्याच बरोबर तेणी सांगले कडेन आसा की आमगेली जी गस्त आसा ही 24 तास आमचो स्टाफ जो आसा वो ह्या कामाक लागले कडेन आसा. आनी आमी खंयची गय करपाना की खंयची जो सोरो जो आसा वो खंय तरी भायली गांवां वचपाक. आमी एकूच सांगूं सोदतात की रेल्वेन जो सोरो वयता वो कित्यान वचना, सगळ्यांत चड सोरो सप्लाय जाता तो रेल्वेच्यान जाता. आनी ह्या रेल्वेचेर तुमी खंय तरी कारवाय करची आनी थंय तुमी पळोवचें. त्या टायमार तेणी सांगले कडेन आसा की आमी पळयतले, आमी सद्याक आमचो स्टाफ जो आसा तो थंय डिप्लॉय केले कडेन आसा आनीक असली जी घडणूक जाता तेका आमी सचमुच उत्तर दितले म्हूण आज जे ऑफिसर आसात तेणी सांगले कडेन आसा. आमचे कमिशनराचे गायडन्स तशें आमच्या सुपेरियराच्या गायडन्सा वांगडा हे दिसा आमी 24/7 डे एंड नायट आमची पेट्रोलिंग रावंड चालूच आसता. आनी काल तशेंच एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळेलें, आमची इन्फॉर्मेशन आसा, आमचे थोडे स्टाफ आसा इन्फॉर्मेशन त्या प्रमाणे आमी एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें थंय गेल्ले आमी. सो ते गेल्ले कारणांनी थंय आमकां एक डावट आयलो. सो डावटा कारणांनी आमकां थोडे पैकी लिकर मेळ्ळें. सो कॉट्स आसा 104 बॉटल्स, निप्स आसा 506 आनी तेंचो बल्क जाता 169.08. टोटल व्हॅल्यू ऑफ कॉस्ट 77,150. तशेंच म्हाज्या वांगडा आमचे दुसरे इन्स्पेक्टर आशिल्ले फ्लायिंग स्क्वॉड जितेंद्र आडपयकर, तशेंच आमचे एक्सायज गार्ड मनोज जामुनी, संदेश शेटकर. कसली तो लिकर, कसली विस्की आशिल्ली? रॉयल चॅलेंज प्रिमियम विस्की 74 बॉटल्स आशिल्ली कॉट्साची. तशेंच रॉयल चॅलेंज फायनेस्ट प्रिमियम विस्की 180 ml 474 बॉटल्स. तशेंच रॉयल क्लासिक माल्ट विस्की 30 बॉटल्स आनी तेजे नंतर ऑफिसर चॉयस प्रेस्टी विस्की 32 बॉटल्स. कोण विकतालो काय कितें इन्फॉर्मेशन कितें मेळ्ळा? विकताले अशें कांय ना. सो अनऑथरायज वेअरहावजां आशिल्ले. सो आजून कोणें कांय क्लेम करूं ना, कांय ना. सो आमकां कांय खबर ना कोणाचें कितें तें. सद्या इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा, प्रोसेस आसा. पूण सगळें घेवन आयले तुमी? सगळें घेवन आयले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. म्हापसा मार्केटांतलो तिसरो दोळो म्हळ्यार CCTV कॅमेराचो वॉच बंद पडला. 5 वर्सां आदीं बसयल्ल्या कॅमेऱ्यांनी मान वडयल्या. चोरयो मारयो आनी केस्तांवां झुजां लावन लेगीत कॅमेराचो आदार मेळना. पालिका सुशेगाद रावल्या. देखून पसरकार पालिकेचेर सामकेच फुर्योज जाल्यात. पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. म्हापशेचे फामाद मार्केट खुबशा गैरसोयींनी त्रस्त आसा. मागीर ते पार्किंग आसूं, गटर आसूं वा खणलेले रस्ते आसूं. आनी तातूंतलीच एक म्हत्वाची गैरसोय म्हणजे CCTV कॅमेराज. म्हापसा मार्केटान कितलीशींच वर्सां जाली CCTV कॅमेराज जे आसा ते बंद आसा. हांगासरल्या वेपाऱ्यांचो एकूच डिमांड आशिल्लो की जे CCTV कॅमेराज आसा ते बेगीनच्या बेगीन रिइन्स्टॉल करपाक जाय. म्युनिसिपालिटी कडेन कितल्योश्योच कागाळी करून सुद्दां आजून मेरेन हांगासरले CCTV कॅमेराज रिइन्स्टॉल जावंक ना. आयज म्हापसा मार्केटान CCTV कॅमेराज आसपाची अत्यंत गरज आसा. बिकॉज इतल्यो चोरयो वाडलेल्यो आसा, गुंडागर्दी वाडलेली आसा, मारामारी वाडलेली आसा आनी म्हापसा मार्केटान इतले ज्वेलर्स आसा आनी ह्या सगळ्यां खातीर CCTV कॅमेराज मार्केटान आसपाची अत्यंत गरज आसा. खुबसो डिमांड करून सुद्दां कितलीशींच वर्सां जाली जी CCTV कॅमेराज मार्केटान आसा ते फक्त शोपीस म्हणून काम करता. आयज खंय तरी हेचेर कारवाय करून बेगीनच्या बेगीन हे CCTV कॅमेराज इन्स्टॉल करपाची गरज आसा. देव दिता आनी देंवचार नाडटा अशें म्हणटात. आयचे युग विज्ञानाचे युग. विज्ञानान मनशाक सुरक्षे खातीर तिसरो दोळो दिला, तो म्हटल्यार CCTV कॅमेरो. विज्ञानाची ही घर बसल्या मेळिल्ली देणगी. पूण ती सुद्दां वापरपाक आयच्या युगात जमना हाका कितें म्हणप? पालिका रेव्हेन्यूचे करता तरी कितें? वेपाऱ्यांक सतावपी प्रस्न.
कॅमेरा हे मार्केटात आहे हो कॅमेरा पळय आता केन्ना घातलो खबर ना पण खूप वर्सां जाल्यार कॅमेरा बंद आसात मार्केटांतले आता फक्त आमचे जे प्रायव्हेट आम्ही घातला पळय ते कॅमेरा चालू आसा बाजारान जी सेक्युरिटी आसा आता एक तुमकां एक एक्झाम्पल सांगता एक 2 दिसां पयलीं हे पार्किंग वालो आसा पळय तेणी आमच्या एका मर्चंटाचेर खोटो आरोप घातलो की तेजेर तेणी सापड मारले म्हणून आणि ताका बॅड वर्ड्स म्हटले म्हणून आता तेणी तेज्यार खोटी तक्रार हेतूर पुलिसेन तेणी FIR नोंद केली की हेणी आमचे वेपारी बरो प्रतिश्ठीत वेपारी तेणी आपल्याचेर थापाड मारले म्हणून पण जेन्ना आमी CCTV चॅक केली प्रायव्हेट शॉपाची तेन्ना अशें आढळून आयलें की तेणी खोटी तक्रार दिलेली त्या मार्केट CCTV चलना आता कितके 5-6 वर्सां जालीं आमी खूब ह्या कमिटी मार्फत दिले कितके CP येयली गेली मात तांकां कोण हातूंत ना वायनणकार येयली मार्केट येयली सेकंड येयली आतां थर्ड येयली तेज्या पयलीं संदीप फळार येयली ताका सांगलें करता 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 म्हणून CCTV चलत ना आनी तुमी सुद्दां सगळ्यांनी CCTVचेर खूब कितें कितें हाडलें मात कांयच ना अजून पर्यंत ना हांव म्हणटा तेंच्यांनी CCTV हे करता CCTV जाय कित्याक रातचे हांगा चोरी जाता मागीर पुलिसेक गेले की ते कॅमेरा कोणाचे चलना न्हू ते आमकां खूब इम्पॉर्टंट CCTV कॅमेरा म्युन्सिपालिटीक बसयले करून सांगलेले आमी खूब तेंप जालो वेपारी संघटनेने बसय सांगलेलो आहा बसयलेले आहात जवळ जवळ 5-1 वर्सां CCTV कॅमेरा बंद आहा सांगून आमी वेपारी सामके थकलेले आहात कितें करता म्युन्सिपालिटी कांयच कळना म्युन्सिपालिटी फक्त रेव्हेन्यू करपाक वतल्या खंयचेच रेव्हेन्यू कितें करतात रेव्हेन्यू करतात ते कांय खबर ना रेव्हेन्यू गोळा करतात फॅसिलिटीज मार्केटाक कितें करता काय म्हणजे कांयच फॅसिलिटीज ते दिना CCTV कॅमेरा आमचे कडेन कांयच ना तेन्ना फुटेज ना तेन्ना रिक्वेस्ट करता म्युन्सिपालिटीन हेजेर बेगीनचे बेगीन एक्शन घेवची आनी CCTV कॅमेरा जे बसयलेले आहात ते बेगीनचे बेगीन चालू करचे आनी नवीन ज्या जाग्यार गरज आहा ती तेंच्यांनी मातशें बेगीन बेगीन बसोवचें मर्चंट असोसिएशनाचो ट्रेजरर आशिल्ल्या जितेंद्र फळारीन ज्यो सुचोवण्यो दिल्यो त्यो जरी पालिकेन चालीक लायिल्ल्यो जाल्यार म्हापशेच्यो चडांत चड समस्या जाग्यार पडूं येतात पालिका सरकार आनी पसरकार नागरीक हांचे मदीं समन्वय जाय तो हेच खातीर आयकात जितेंद्र फळारीक तो CCTV हे सामकें इम्पॉर्टंट आयच्या हितून आयज कितें इन्सिडंट घडलो कितें जालो जाल्यार पुलिसान बसून इन्व्हेस्टिगेशन करतात पळय तेन्ना सामको CCTV हे सारकें इम्पॉर्टंट रोल प्ले करता बरोबर आता आमच्या मार्केटान बसून कितकीशे शेड आसा ज्वेलरी शॉपां आसा सो ते लेवलचेर ते CCTV आहा पळय सामकें इम्पॉर्टंट आसा सो आमचे अशे वेपारा तर्फे जाल्यार म्हाजे जाल्यार सारके एज नागरीक म्हणून बसून एक गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट की CCTV मार्केटान जे जितके आसा पळय तितके सारखे बेगीनच्या बेगीन रिपेर करता मार्केटान आसा बी इम्पॉर्टंटूच पण एट द सेम टायम कशें आसा जे मेन पॉयंट्स आसा आतां हायवे आहा कनेक्टींग हायवेचेर हेचे म्हणजे जेन्ना जे एंट्री मारूं शकता किंवा ते चोर मागीर भायर वचूंक शकता अशे काही जे स्पॉट्स आसा पळय त्या स्पॉट्साचेर बसून व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रत्येक स्पॉट्सार बसून ते घालूंक जाय एडिशनल आनी हे जे आसा पळय ते चलना पूण एट द सेम टायम हे आमच्या मार्केटाचे तेंच्यांनी रिपेर करूंक जाय आणि एट द सेम टायम आनीक खंय जाय जाल्यार आमी बसून एज अ नागरीक म्हणून हेल्प करूं शकता कितें कन्सर्न एजन्सी आहा पळय तेका आमी दाखोवंक शकता न्ही हे बस आतां आमी कितें जाता आमी गांवचे सो आमकां खबर आसा चोरी जाली हे जाल्यार कोण कसो वचूंक शकता कसो हे शकता अशें आमचे जर ग्रावंड लेवलचेर बसून जर ते एडवायस घेयत न्ही जाल्यार बसून ते सामकें बरें जातलें म्हापसा मार्केटांतलो एक पसरकार पांडुरंग सावंताक जाल्यार पालिके कडल्यान आस्तच ना हेरावरी तोवूय निर्शेला कित्याक तर कॅमेरे घातल्यार वर्सां जावन गेली पूण घातलेले तेन्ना तरी ते चलताले काय कितें तोवूय दुबाव आतां तो सांगता म्हापशेकार खूब पाशियेंस काडटात आनीक कांय दीस काडटले आयकात ताजे सुचक उलोवप खूब वर्सां जालीं बंद आहा ते आतां केन्ना चालू आसले काय ना ते बी खबर ना घातलेले तेन्नाच बंद आहा ते जाय म्हापशेन खूब मार्केटान खूब कितें कितें जाय CCTV कॅमेराय बी एक गोश्ट आसा पूण आमी सावन थकले आतां आशा ना जातली कशी आमकां तरी सांगलां आमदारान 2040 पर्यंत सगळें सारकें करता म्हणून जावनी बरें अशें सगळें सो कितलो इम्पॉर्टंट आसा म्हापसा मार्केटान CCTV कॅमेरा व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा आयज जे चल्ला पळय सगळे कडेन कालूच पळय आमच्या एका वेपाऱ्याक एलिगेशन जालें की तेणें मारलो म्हणून थापाट कोणी एक पार्किंग कॉन्ट्रॅक्टरान पण ते एक्चुअली फॉल्स एलिगेशन आसलेले आनी काल CCTV कॅमेरा म्युन्सिपालिटीचे आसले जाल्यार ती कंप्लेंट जावची नासली त्या फुडें फुकटचे नांव पिड्डे आले अशे बारीक बारीक जे कंप्लेनी आसात बरे म्युन्सिपल स्टाफ क्लिनींग करता की ना किंवा ते सुद्दां CCTV कॅमेरा दिश्टी पडटा आसले म्हणजे कशें जाता तशें ते बरोबर CCTV कॅमेरा चोरयो जाता बाजारांत आमच्या पीक पॉकेटींग जातात तुजे शुक्रारा बाजारात झगड्यो जातात चड तेन्ना तुका ते CCTV कॅमेरान खुबशे आळो बसलो रातचे परत
आळो बसतलो आनी आतां बरे बरे येयले CCTV कॅमेरा के फेस डिटेक्शन करता तसले घालपाक जाय कारण एंटी सोशल एलिमेंट्स अख्खे इंडियेच्या बाजाराक हांगासर कोणी येयले जाल्यार चप करून ते पकडले जाले पण पळय आमचे म्हापशें केन्ना जातले ते आमकां आशा तर कांयच ना म्हापशेकार खूब पाशेस काडटात आनी थोडे दीस आमी काडटले पाशेस तशें कांय ना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी संगीता ओली. दिवचल बोड्डे वाठारांतल्या वडेश्वर देवाचे फामाद होमखण रातच्या वेळार रमरमलें. दोंडांनी ह्या होमखणांत मोठे संख्येन वांटो घेतलो. बोड्डेचे तशेंच हेर वेगळ्या वाठारांतले लोकय वांटेकार जाल्ले. आयकयात उत्सव कमिटीचो अध्यक्ष सदानंद केरकारान दिल्ली माहिती. आयज हांव ह्या बोर्डे होमखण मंडळाच्या उत्सवाच्या निमित्तान दोन शब्द सांगूंक सोदता. आमचे हे आदिस्थान कळसाचे वर्साचे 12 म्हयने उत्सव हांगा जाता. फक्त वर्साचो एक दीस आयज वडेश्वराच्या आमच्या पेडार जाता तेन्ना आमी कळसाची मिरवणूक काडटा आनी होमखणाक फेरे मारता, होमखणाक अग्नी दिता आनी ताचे नंतर आमी बोर्डे आमचे सातेरी देवस्थानात पयलीं झरीर वयतात तर आमी स्नान करतात आनी नंतर आमी सातेरी देवस्थानात ते देवीचें दर्शन करतात. अशें करीत म्हामाय देवस्थान येता, रवणाचं देवस्थान येता, चौड्यार पावतात आनी तेजे पयलीं हांगा आमचो नाट्य प्रयोग सुरू आसता. आमी पावल्या बरोबर नाट्य प्रयोग सोंपता आनी नंतर आमी तो कळस पेडार दवरतात आनी सगळे जाण कौल घेता आनी अगदी प्रवेश करतात आनी नंतर आमचो कळस घेवन आमचो जो मानकरी आहा धागूपळ हो त्या अगदी पाठ करता आनी आमी आमच्या उत्सवाची सांगता जाता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकर. घेवया आनी एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत सध्या ढोल ताशांचो आवाज सगळ्यांकच वाठारांनी घुमता. तरणाट्या पासून ते जाणट्या मेरेन सगळ्यांच्या आंगात उमेद भरल्या. सगळेच जाण उमेदीन ढोलाच्या तारार नाचतना दिश्टी पडटात. पळोवया फोंडेचो शिगमो. फोंडे शिगमोत्सव समितीन पर्यटन विभागाच्या जोड पालवान रोमटामेळ, लोकनाच, वेशभूषा तशेंच फ्लोटांचे परेडीन गोंयांतलो शिगमो मंगळारा सुरू जालो. हजारांनी लोकांनी शिगमो पळोवपाक गर्दी केल्ली. पळोवया फोंडेची शिगम्याची कांय खिणचित्रां.
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. ऑल गोवा इंटर विलेज रमदान फुटबॉल सर्त 2024 दुबय टुर्नामेंटात मोर्जी स्पोर्ट्स क्लब जैतवंत जालो. 2-0 गोल फरकान गोवा युनायटेड FC मोर्जे स्पोर्ट्स क्लबान हारयलो. पळयात रंगदार खेळ. युनायटेड UAE गोवन्सांनी फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. गोंयकारां खातीर दुबय क्लबात सर्त जाली. मोर्जी स्पोर्ट्स क्लबाचो खेळगडो मिलर कार्दोझोन 2 गोल केले. पयलो गोल 33 मिनटार केलो जाल्यार दुसरो गोल 63व्या मिनटार. गोवा युनायटेड FCन गोल करपाचे यत्न केले पूण तांकां अपयस आयले. शेवटाक गोवा युनायटेड FCक 2-0 गोल फरकान हारोवन मोर्जी स्पोर्ट्स क्लब ऑल गोवा इंटर विलेज रमदान फुटबॉल सर्तीत जैतिवंत जालो. पळयात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. बुधवारा तापमानात उष्णताय वाडटली. गरमी आनी दमट दीस अनुभवपाक मेळटलो. कांय थारावीक सुवातींनी कमी चड प्रमाणात धुके पडपाची शक्यताय आसा. जाल्यार उण्या तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. हवामान विभागाचो अदमास. सकाळी लेगीत उष्ण वारो गळटलो. देखून त्या उष्ण वाऱ्याक लागून उष्णताय वाडटली. आजचे चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियस आणि उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस आसतले. येता त्या दिसांनी लेगीत गरमी वाडपाची आसा. उष्णतायेचो धोको वाडटलो. देखून जतनाय घेवची हवामान विभागान सल्लो दिला. तापमानात वाडटली उष्णताय. बुधवारा उष्ण हवामान, गरमी आनी दमट, बाळगात सादुरताय हवामान विभाग. सकाळी कांय कडेन उतर धुके. बुधवारचे तापमान 33 आणि 25 डिग्री सेल्सियस. गोयच्या बोटधन्यांक कसलीच शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगास.